उत्सरचे उतरा अर्थपूर्ण असोदी दीस 17 भावार्थाची उत्सारणी हांव भावार्थाच्या फाटल्यान कार्य करता म्हणून घोषण करता. देवान म्हज्या काळजांत गेल्ली दृढ मेटा काडन हांव म्हजो भावार्थ प्रदर्शन करता. म्हजो भावार्थ दिसता, देव म्हजो भावार्थ पळयता. तो ताच्या अद्भुत बेसावांचे ससनाक सोडवण म्हाका दिता. हे म्हजे घोशणा जावन आसा. दैवीक भलायकेचे घोशणा. हांव पिडे आनी रोगा वयर जैत जोडटा. हांव पवित्र पुस्तकाच्या संपूर्ण बेसावांनी चलता आनी हांव सोबायन गौरव आनी दैवीक अभिवृद्धीन उल्हास भोगता. म्हज्या भावार्थान बरयलेल्या उसारण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत भलायकी आनी बरेपणाक देवाचे खुशी आज आनी सदांकाल रुपीत जाल्या. देवाक जावं महिमा. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हज्या लागीं आसा. हांव घटायेन भरला. हांव भलायकेवंत आसा. हांव घटायेन भरला. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरला. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सत्यवंत. हांव मागलोलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगासो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचे तें उलयता, कितें पळयता तें न्ही. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयांत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडयल्या तळटा माडा बरी अभिवृद्ध जाला. हांव आयना वेळार बरें फळ दिता. हांव देवातय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या पिरायेर हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता. जेजूच्या नांवान अरियक संगती म्हज्या खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान अरियक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा. म्हजो आत्म्यांत मन आसा. म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, खाणगेता आनी म्हज्या कुडींत सूचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या अरियका सांद्याक हांव जिवीत उलयता. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वचूंक आज्ञा दिता. म्हज्या सांदाक आनी सिरांक हांव जिवीत उलयता. म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बोल उलयता. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायक क्रमांतले वारे भितर केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयता. म्हजे किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता. म्हज्या अरियका रक्तकानांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हजी हात आनी पाय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा. नव्या जल्माल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी. म्हजे केंसाचे ग्रंथी घट मुठ आसात. हांव म्हज्या केंसाक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथीयाक वाडावळ उलयता. म्हजी दांत निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजी सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताच्या अरियका कार्य सोक्ते कार्यरुपाक हाडतात. म्हजे जिरोवण्याचे वेवस्था हांवें सगळे कान जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याचें उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरांचो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आलसाय, खोबरो, निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचले अरियक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्यान कानान, धुळीन आनी मुणजाती निमती जावचे खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना.
देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादका वेवस्था भरपूर मापन वीर्यकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताच्या संचार सगत भलायकेचे जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादका वेवस्था वेळार तांतयाचे जीवकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीच्या अरियक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता. म्हज्या कुडीच्या अरियक जीवकोशांत उत्पत्ती जावचे वीस सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडीचे सास्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीट म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.